खातीर जे आमच्या वांगडा भाटकाराडे येवपाक आनी भाटकाराडे उलोवप करपा खातीर तेंचो आमकां मोठो वांटो लागलेलो आहा ते म्हणल्यार आमचे मनोहर सर। तशेंच ह्या वाठारांतले स्थानीक पंच श्री यशवंत जल्मी, आमच्या पंचायतीचे हालींच जेंच्यांनी ताबो घेतलेलो आसा आनी गव्हर्नमेंट ऑफिसर आमचे सेक्रेटरी गोकुळदास कुडळकर, तशेंच WRDचे इंजिनियर आनी हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे वेगवेगळ्या पंचायतीचे सगळे पंच सरपंच आनी मोठ्या संख्येन हांगा सगळे जमलेले ग्रामस्थ, तशेंच हांगासरले ह्या बांदाच्या जे मोठ्या पर्यंत जो आमचो हांगा चिमुलवाड्यार स्टार्ट जाता तो तारीर पर्यंत सोंपता आनी जेका जवळ जवळ म्हाका दिसता 70-80 अशे आमचे शेतकरी आसा आनी ते सगळे हांगा उपस्थित आसा। सगळी आमची जाणटेली, तशेंच हांगासर आमचे प्रेस सगळे मिडिया आनी ह्या बांदाच्या कामा खातीर आयज मोठ्या संख्येन हांगा आमचे सगळे हितचिंतक तशेंच ग्रामस्थ आयज तुमच्या तिवऱ्या वर्गा पंचायतीच्या वतीन हांव परत एकदा सगळ्यांचे स्वागत करता। खूब बरें दिसता जेन्ना आमी पंचायत कारभार जेन्ना हातीन घेतलो, आयज जवळ जवळ म्हाका दिसता 3 वर्सां जायत येयली आनी जेन्ना ह्या सगळे शेतकरी जेन्ना सराकडेन प्रस्ताव घेवन येयले आनी आमी आमच्या हांगासरूच चिमुलवाड्यार एक बारीकसो हॉलान बसलेले आनी तेंच्यांनी सराकडे कागाळ केली की फाटली कितलीशींच वर्सां जाली ह्या बांदाच्या काम जावचें म्हणून अपेक्षा आशिल्ली आनी खंय तरी सरान ती लक्षांत घेवन आमकां सांगलें की जो प्रोसेस आहा तो चालू करा। आमी पंचायतींतल्यान रेजोल्युशन घेवन NOC सराच्या हितून आनी आमचे खुबशे जे दादा परब किंवा नारायण गावडे तशेंच बाकीचे सगळे यशवंत जल्मी आनी शेतकारी खुबशे अशे फुडें सरून सगळे लोकांच्यो सायनी घेवन आमकां प्रपोजल दिलो पंचायतीक आनी आमी ते जे प्रोसेस करपाक जाय तो केलो। सराच्या मार्गदर्शन आनी कंटिन्युअस फॉलोअप भाऊगडी करून आयज ह्या बांदाचे हांगासर फावंडेशन स्टोन घातलेलो आसा। खूब बरें दिसता जेन्ना आतां पळयता आसतले आमी हालींच अकस्मात जे उदक वाडले ते गोंयभर सगळ्या शेतकऱ्यांक किंवा वेगवेगळे शेतां किंवा अशे रोंपे रोयता तांकां नुकसाण जाल्लें आसा। आयज हांगाच अशेंच बांद क्रॉस करून उदक खरें उदक जेन्ना वयर सरलें तेन्ना हांगासर असो सायडीक सगळ्यांक रोंपो लायिल्लो आसा तो तेंचो मेलो आनी तशेंच बाकीच्या भागांनी तशेंच जालें। कोणाची मानस कोसळ्ळी, कुमारजुंव्यां सुद्दां तशेंच खुबशे लोकांक त्रास जाले जे फाटले 3 म्हयने जाले शेतान राबता आनी पीक येवपाच्या टायमार नॅचरल जेन्ना हानी जाता तेका कोण कांय करूंक शकना, कोण आडूंक शकना अशें म्हाका दिसता। जाणटेली सांगता त्या हिसपान अशें खंय उदक कितलेशेच वर्सां पयलीं केन्ना जावंकूच ना, खंय ते फर्स्ट टायमूच जाला आनी सगळ्यांक खबर आसा ते उदक अकस्मात वाडलें। आयज जसो नेचर आमी जशे नेचरा कडेन वागता, आमी जशें वागता तसोच नेचर आमकां परत दिता। सो आयज ही शेतां आमची जी बारीक बारीक लोकांचे जे साहित्य आसा जे शेताचे ते आमी आयज राखपा खातीर प्रयत्न करपाक जाय। आयज पंचायत प्रयत्न करता, तशेंच आमचे आमदारूय प्रयत्न करता। आयज सुभाष भाऊ आसा जे ह्या WRDचे मिनिस्टर आसा, फाटल्या 3 वर्सांक हांव पळयता आमच्या अशा पिरवळांत कितलेशेच बांदाचे काम आसूं किंवा बाकीच्या शेतांचे बारीक बारीक आमचे ज्यो तळी आहा जावं होणे आसा ते WRD थ्रू जावं आमचे व्हाळ जे क्लीन करपाचे आसता। आमी जेन्ना पंचायत मंडळ म्हणून स्टार्टिंगूच बसले तेन्ना आमी मार्सल जो 4 वाडाक जो व्हाळ लागता, मेन जो नाला आसा तो क्लीन केलो WRDचे थ्रू। तशेंच वरगांवां आमी शेतान जे तांकां उदक वचपाचो सोर्स आहा तो आमी क्लीन केलो, जो फाटल्या 25-20 वर्सां पयलीं करूं नाशिल्लो आनी आतां सामको तो पुरो दिल्लो। म्हणजे तातूंत सगळे लोक कितें आनी झाडां पडून ते पडून ब्लॉक जावपाच्या परिस्थितींत जाल्लो, जेणे कडून जे उदक आमकां शेतां वयता ते खंय तरी आडोवन उरतालें जावं। सो आयज जेन्ना सरकार लोकां खातीर आयज इतलें काम करता, आयज प्रत्येक पंचायतीचे आमचे सरपंचाचे काम आसा की ज्यो आमकां सरकाराच्यो येवजणा ज्यो आमच्या ह्या बारीक लोकां खातीर जे फार्मर्सां खातीर ज्यो सरकारान उपलब्ध केल्या त्यो तेंच्या पर्यंत पावच्यो म्हणून आमी जाता तितलो प्रयत्न करपाक जाय। आनी तेच सायडीसून जे आमचे फार्मर्स आसा तेंच्यांनी बी तितलोच प्रयत्न करपाक जाय की ह्या ज्यो सरकाराच्यो ज्यो स्किमी आसा त्यो आमी घेवच्यो। शेतान कामूच केलें म्हणून जायना वर्सभर, पूण कशें आसता एक एकदां नॅचरला खातीर अशें केन्ना हानी जाता, एक तर गोरवां येता गोरवां खाता किंवा जी जंगली जनावरां आहा ती खाता। सो खुबशे अशे शेतकऱ्यांक एक वर्सभर काम करून लुकसाण भरपाई हे आसता, चालूच आसता, तुमी पळयता आसतले।
म्हणून आयज पंचायतीन म्हाका दिसता आमचे जे न्यू सेक्रेटरी आसा आमी जी फाटल्याच म्हयन्यांची बजेट दवरल्या ह्या वर्साची ती बजेट ग्रामसभेक आमी सगळ्यांक सांगलेले पण खुबशे आमचे ग्रामस्थ किंवा आमचे खुबशे हे जे शेतकरी भाव आसा ते ग्रामसभेक येना म्हणून हांव तुमकां सांगूंक सोदतां आयची जी आनी आमचे सरांकूय सांगूंक सोदता की आमी पंचायतीन फाटल्या 2 वर्सांक पयले आमी जी बजेट करताले ते फक्त डेव्हलपमेंटाच्या सायडीन आशिल्ले आणि तुमकां खबर आसा 3 वर्सां जाली हांव ह्या पंचायतीचो सरपंच म्हणून वावुरतना आमचे झेडपी मेंबर तशेंच आमचे आमदार सर मिनिस्टर आमचे डेव्हलपमेंटाच्या बाबतीन आमचे चालूच आसता तिवरेवर्ग पंचायतीन म्हाका दिसता जितले डेव्हलपमेंट जाला तितले बाकीच्या पंचायतींनी जाल्ले आसा पूण म्हाका खूब बरें दिसता आयज एज अ सरपंच म्हणून म्हाजे सगळे पंच म्हाजे सगळे ग्रामस्थ आणि जेन्ना झेडपी किंवा आमचे मिनिस्टर अशे सगळे जाणांचे एकीकडे येवन उलोवप जाता आणि ते हितूंतल्यान एक बरे तरेचो गांवचो विकास जाता आयज लोकांचे आमकां तितलेंच सहकार्य मेळटा म्हणजे सर आसले मनोहर सर आसले मनीस अशे आमकां वेगळ्या वेगळ्या हेजे कडेन जेन्ना आमी कसलो प्रोजेक्ट हातीन घेता तेन्ना एनओसी मेळप हें खूब इम्पॉर्टंट आसता आयज खुबशे भाडकार आमकां फुडें सरून बरे कामां खातीर एनओसी दिता आयज खुबशे लोक फुडें सरून आमचे कडेन येता आयज जी आमी बजेट दवरल्या तुमी मुद्दम हांव तुमकां शेतकाऱ्यांक सांगूंक सोदता जे मेन आमी हे धरला तितून आमचे खेळगडे आमचे जो स्पोर्ट्स आमचे शिक्षण आणि आमचे फार्मर्स जे आमचे बारीक बारीक शेतां रोयता आयज आमच्या ह्या तिवरेवर्ग पंचायतीन 9 वार्ड आणि हितून जो हो भाग जो आसा हे 3-4 वार्ड जे आसा माडापय तारीर चिमुलवाडा आणि बाजारवाडा हितून हे जे शेतकरी हो जो बेल्ट आहा तितून आमी शेतां रोयता किंवा अशेंच मिरसांगो अळसाणे भेणे म्हण असले भाजयो रोयता तशेंच आमचो तिवरे भाग आसा थंय फक्त शेतूच रोयता थंय आयज उदक भरून खुबशे शेतकऱ्यांक लॉस जाल्ले आसा आयज आमी जी बजेट दवरल्या तितून तुमकांच चड फायदो दवरला आणि जे शेतकरी आसा तेंच्यांनी आपले ग्रुप आता तुमच्या हांगा 70 शेतकार आसा तेंच्यांनी फुडें सरून आपलो एक क्लब रजिस्टर करचो असो क्लब रजिस्टर करपाक जेका जी रजिस्टर करपा खातीर जी खर्च येता तो आमी पंचायतीन ते बजेटीन दवरला आयज जे पीक घालता जे बियां आसा जे वेगळी वेगळी आतां मॉडर्नायज वेगळे वेगळे बी येता जे चड तरेचे आमकां धान्य दिता तसली बियां उपलब्ध करपा खातीर आमी प्रोविजन दवरला तशेंच अशें नुकसाण जाता तेन्ना तेका लागून आमी प्रोविजन दवरला फक्त करपाक जाय ते तुमी पंचायती कडेन येवन जी फॉर्मां आसा जी फॉर्मेलिटी करपाक सुद्दां आमी पयशे तुमकां दवरलेले आसा आयज समज एक खंयचो क्लब रजिस्टर करपाक क्लब रजिस्टर आसल्या कारणान आमकां जे गव्हर्मेंट स्किमी आसा त्यो फास्ट घेवपाक मेळटा आनी तेजो प्रोसेस फास्ट जाता एक इंडिव्हिज्युअलाकूय कोणाक पयशे दिवपाक पंचायतीकूय त्रास जाता आमचे सेक्रेटरी आसा आयज तुमकां लुकसाण जाला हांव हांगा येवन गेल्लो हांव म्हाज्या मिनिस्टरा कडेन उलयला दोनी भागांनी जे हे जाला तुमी नोंद करची हांवें म्हज्या तलाटीकूय सांगला सो ते मातशें जाता म्हणजे टायम लागता जेन्ना तुमचो क्लब रजिस्टर आसता तेन्ना तुमकां रोखडेच हे सगळे बेनिफीट मेळटा हांव मागता सगळे शेतकाऱ्या कडेन की काम तुमी मेहनत घेताच पूण जो प्रोसेस आसा जे हे आहा ते तुमी समजून घेवचे आणि ते सगळे सविस्तर करचे जे क्लब आहा ते तुमी रजिस्टर करचे जी तुमकां मदत आसा ती हांव आनी म्हाजो सेक्रेटरी म्हाजे पंच तुमकां अवेलेबल आसा तुमी करचे आणि जे तुमचे आतां लुकसाण जाला तेजेर आमी विचार करता आमची मिटींग काल आशिल्ली पोस्टपोन जाली शुक्रा दीस मिटींग आहा हांव सरा कडेन प्रस्ताव परत घेवन येतले तुमी सरा कडेन येवचे आमचे कडेन सगळे आमी पळोवचे कितें जाता ते तुमकां हेल्प करपाचो आमचो प्रयत्न आसा आयज फाटली कितलीशींच वर्सां ह्या बांदा खातीर खुबश्या लोकांक त्रास जाताले आयज दोन्ही सरांच्या मार्गदर्शनान हे बांदाचे काम रोखडेच चालू जातले आणि ह्या वर्सा भितर हो बांद कंप्लीट जातलो जवळ म्हाका दिसता 80 मिटर सुमार हो बांद आसा हे बांदाक एकदां बांद घट जालो की फुडले 20-25 वर्सां तुमकां कांयच प्रॉब्लेम आसचो आयज तुमी हांगासर मोठ्या उमेदीन जे म्हाजे शेतकार सगळे भाव येयले आयज तुमी जे आमचे विश्वास दवरून तुमी फाटले 1.5-2 वर्सां जाल्यार आमी हो प्रोसेस करपाक धडपडटा तितून जितले लोकांचे आमकां सहकार्य मेळ्ळा पंचायतीक किंवा आमच्या मिनिस्टराक तुमच्या सगळ्यांचे पंचायतीच्या वतीन देव बरें करूं म्हणटा तुमच्या सगळ्यांचे हांव जितले लोक हांगा कोणाची नांवां घेवपाची उरल्या जाल्यार तुमकां हांव परत एकदां तुमच्या पंचायतीच्या वतीन सगळ्यांचें स्वागत करता अशेंच बरे कामाक आमकां सहकार्य तुमचे सदांच मेळटा आणि आसतलेच आमचे मिनिस्टर तुमकां खबर आसा आयज आमी स्पोर्ट्सान भुरग्यां खातीर आमच्या तिवरेवर्ग पंचायतीन आयज स्पोर्ट्सां खातीर आमी भुरग्यांक खूब इन्फ्रास्ट्रक्चर दिता शिक्षणा खातीर तुमी पळयता आसतले म्हाज्या तिवरेवर्ग पंचायतीन 6-7 शाळा आसा 7 शाळेचे सरांनी फाटल्या टर्माक आनी आतां मेळून रिनोवेशन केल्लें आसा ते मागीर स्कूल आसूं अशें शेतकारांचे शेतां आसूं बांद आसूं आमचे बारीक बारीक पोंयो आसूं आमी आयज पंचायतीच्या फंडांसून झेडपीच्या फंडांसून किंवा सराच्या व्हडल्या अशीं जी कामां आसा त्या फंडांसून आमी घेता आनी सर आमचे ते रोखडेच मनार घेवन आयज करता कसलीच अपेक्षा दवरिनासतना आमी काम करता आयज आमी खरें सांगूंक सोदता
तुमचे कडेन आमी केन्ना मतांक सुद्दां अशें फोर्स करिना बाबा आमी ही काम केलें की आमकां मतां मारची ना. आयज आमकां खबर आसा आमी ह्याच गांवांत जाल्ले आसा, आमी हांगा शिकलेले, आमी पळयल्ले आहा परिस्थिती कशी आहा ती. आयज लोकां खातीर काम करप जशें सरकार करता, आमकां जशें सराचें मार्गदर्शन मेळटा. आयज झेडपी आसूं, पंच आसूं, सरपंच आसूं, सगळे ग्रामस्थ आसूं, जेन्ना सगळे एकी कडेन येवन एक विचार जाता तेन्नाच असली कामां जाता. आयज जो फावंडेशन स्टोन बसयला म्हाका दिसता म्हाज्या तरी टेन्युअरान हें मोठें काम आनी सामकें उमेदीचें काम. आयज खूब उमेद जाता. सगळ्यांक परत एकदा तुमचे सगळ्यांक स्वागत करता आनी थांबता. थँक्यू. धन्यवाद सरपंच. मागता ER खलील यांच्याकडे कितानी माननीय मंत्री श्री सुभाष शिरोडकर यांचे फुलां भेटून स्वागत करचे. तसेच त्यांनी माननीय मंत्री श्री गोविंद गावडे सर यांकाय बी फुलां भेटवची. थँक्यू. माही आणि धुविशा यांच्या लागीं मागता की तांणी बाकीच्या मान्यवरांक फुलां भेटवची. ZP मेंबर श्री रमेश भोसले सर, सरपंच श्री जयेश नाईक, सरपंच श्री विशांत नाईक, सरपंच श्री दामोदर नाईक, पहिलीचे पंच हर्षा गावडे आणि पंच मेंबर वेंगुले, सरपंच वेंगुलेकर, सेक्रेटरी गोकुळदास कुडाळकर, मनोहर तिमले सर, पंच हर्षा गावडे, पंच यशवंत जलमी, इंजिनियर सर, पंच डेप्युटी सरपंच बाबू गावडे, पत्रकार बंधू शिरोडकर सर, मागता श्री माननीय श्री गोविंद गावडे सराकडे की त्यांनी आपले मनोगत व्यक्त करचे. सगळ्यांक म्हजो मायमोगाचो नमस्कार. माशेल खाजन बांद ह्याच्या बांदकामाचो बुन्यादी फातर बसोवपा खातीर आमच्या बरोबर उपस्थित आसात गोंय राज्याचे जलस्त्रोत्र खात्याचे आदरणीय मंत्री, तुमचे आमचे सगळ्यांचे लाडके भाऊ श्रीमान सुभाष शिरोडकरजी, आमचे जिल्हा पंचायत सदस्य श्री रमेशबाब भोसले, या भागाचे प्रथम नागरिक आणि सरपंच श्री जयेशबाब नाईक, सरपंच विशांत नाईक, दामोदर नाईक वेर्लेकर, माजी सरपंच बाय हर्षा गावडे, त्याचप्रमाणे ह्या भागाचे पंच सदस्य श्री यशवंत जलमी, शिल्पाबाई वेरेकार, हांगा उपस्थित आशिल्ले तिवरे वर्गाचे सगळे पंच सदस्य, आमचे वेरेबा गुरमेचे उपसरपंच श्री बाबूबाब गावडे, प्रियोळ भागाचे आणि म्हज्या प्रियोळ वाठारांतले सगळे पंच सदस्य,
शेतकार भाव, म्हज्यो ताई, माई, आई, आजी, म्हजी मित्रमंडळी आणि ल्हान माणकुल भुरगीं, त्याच प्रमाणे पत्रकार बंधू, इश्ट मंडळी, तुमकां सगळ्यांक म्हजो मायमोगाचो नमस्कार. म्हाका दिसता चड उलोवपा खातीर म्हजे खातीर कांय दवरुना, कारण जयेश बाब नायक आनी सगळे आमच्या विलेज पंचायतीचे आणि ह्या बांद आमकां कित्या खातीर जाय हेची सविस्तर माहिती कशे तरेचे फॉलोअप केले आणि कितें तरेचे जालें हे तांणी तुमचे सगळे मुखार दवरलेले आसात. हांव ताजेर चड ना उलयत आसतना जेजे वेळाचेर आमी आदरणीय भाऊक सांगले की असो एक बांद आसा जो अर्जंट जावपाची गरज आसा, आणि एकूच उतर दिल्लें. हें उतर ह्याच बांदा संदर्भात न्ही, अशें आमी गेले कित्येक बांद भाऊ ज्या वेळाचेर त्यांनी हो पदभार सांबाळलो, ज्या मनशाक शेतकारांचो पुळको आसा, ज्या मनशाक शेतकार जाचो कोणो ताठ मानीन जगपाक जाय, हो हावेस घेवन गेली कित्येक वर्सां जाली राजकारण क्षेत्रांत आज वावरता, त्या मनशाक चड सांगचें पडना. म्हणजे शेतकऱ्याक जर कितें जर त्रास जर जालें तर आपल्याक स्वता त्रास जाता अशें वारंवार ताच्या मुखांतल्यान आमी विधानसभेच्या सभागृहांत त्याच बरोबर प्रत्येक वेळाचेर आमी पळयत आयिल्ले आसात. आणि हो जेन्ना प्रस्ताव ज्या वेळाचेर भाऊ आणि ताचे सगळे इंजिनियर्स जे आसात तांचे कडेन आमी मांडलो, म्हाका दिसता फास्ट म्हळ्यार क्विक एस्टिमेशन करून इवन हांव तिमले बाब तांचे सुद्दां खूब आभार व्यक्त करतलो, कारण ज्या तरेन सहजासहजी अशें जायना की एनओसी हाडपा खातीर कोण तरी एका भाटकारा कडेन वता, कारण हे रेर जशे लोक आसा जेंकां ह्या शेतकऱ्यांचो पुळको आसा. म्हणूनच जाणीन फुडाकार घेतिल्लो आसात त्यांचे हांव सगळ्यांचे खूब आभार व्यक्त करतलो. खास करून नारायण बाब गावडे हेवूय म्हाका सदांच ह्या बांदा संदर्भात फॉलोअप करताले, ग्रामस्थ फॉलोअप करताले, आमचे रितेश माशेलकार आसा तेवूय फॉलोअप करताले. पण सगळ्यांच्या अथक मेहनतीन आज मूर्त स्वरूप म्हणल्यारूच बांदाचे बुदयादीचो फातूर तुमच्या सगळ्यांच्या तिस्तेमेतान आमी आज बसयलेलो आसात. कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन हांव इतलेंच मागतलो की जात तितले बेगीन हे काम जे आसा ते सुरू करून कंप्लीट करपाक जाय. आमकां मे एंड पावस सुरू जावचे पयलीं हे सगळे काम आमकां पूर्ण करपाक जाय. बाकीचे सगळे काही गोष्टी करपा खातीर म्हजें WRDचे खातें, म्हजें कार्यालय आणि एकंदरीत आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री ताका सगळे काही गोष्टी ज्ञान आसा, विचार आसात, आणि ना हो शब्द ताच्या डिक्शनरीन ना, म्हणून ह्यो सगळे काही गोष्टी आज मोठ्या प्रमाणात आज वट्ट 6,10,00,000 रुपये खर्च करून हो आम्ही बांद बांधतात. हांव खूप अभिनंदन करतलो ह्या सगळ्या शेतकऱ्यांचे, कारण हांव सदांच उलयतात की शेतकऱ्यांनी जे काबाड कष्ट करून घाम गळून कितलीकशी पिढी घडयल्यो, आज पिढी घडयत आसतना ह्याच शेतान घाम गळयलो, 4 अक्षर पदराक दिली. पूण हांव त्या भुरग्यां कडेन मागतलो की आवय बापायन कशिल्ले शेत, रोयिल्ले हे सगळे कडधान्य किंवा बाकीच्यो भाजी ज्यो आसात तेजे कडेन फाट म्हणटा ती करूं नाकात. आज जमनी ह्यो खूप मोलादीक जाल्ल्यो आसात, मौल्यवान जाल्ल्यो आसात. आमी एक वेळ म्हणटाले की हिरे, माणिक, मोती, सोने हे सगळे मौल्यवान म्हणून. म्हाका दिसता आज जमनीच्या शेताच्या कुडक्यान हे सगळे काही गोष्टी आज फाटी उडयलेल्यो आसात, कारण भांगर किंवा हे हिरे, मोती, माणिक आमी केन्ना घेवपाक शकतले. आमचे कडेन पयशे जर आसले जाल्यारूच आमी ते विकते घेवपाक शकतले. आमचो जर जे आमकां अन्न पोटा पाण्याक देणारे जो जमनीचो कुडको जो आसा तो कुडक्याची जर आमी कुयदाद जर सांबाळपाक शकना, ताजेर जर तर पीक सुपीक जमनीचेर आमी जर पीक उगोवपाक शकना जाल्यार हिरे, मोती, माणकां, पाचू हे सोडूनच दी, सादी आमकां चांदी सुद्दां आमी घेवपाक शकपाना. आनी म्हणूनच त्या म्हज्या भुरग्यांक त्या सगळ्यांक म्हजो उलो आसा की ज्या आवय बापायन त्या शेतांनी घाम गळून रक्त आटून आमकां 4 अक्षरां आज आमच्या पदराक घातिल्ले आसात. पूण आमी जर हांव खूब ऑफिसर जालो, हांव सरकारी काम करता किंवा हांव कंपनीक CSR कंपनीक वता, हे मनाक न हाडटा आसतना फोरे, पावडे, पिकास घेवन
आणि माथ्यार 2 कळशे घेऊन काम करप हे तितलेंच म्हणटा. 2 गोष्टी आसात. आमचे ट्रेजर जे आसा, आमचे गिरेस्तकाय जे आसा ते आमी सांबाळून दवरपा खातीर आमकां मेळटलें. त्याच बरोबर तुम्ही जे कितें जोडटात ते जर तुमकां बरे भशेन जर खावपाक जर मेळटलें जाल्यार घाम हो थोडोसो गळयोच पडटलो. आज बरेचशे जाणां कडेन एसी आसात, पूण एसी तेन्नाच त्यो चलतल्यो ज्या वेळाचेर ह्या शेतांतल्यान आमकां पोटा पाण्याचो आमची कळगी जी आसा ती आमकां भरपाक शकतली. म्हणूनच हांव वारंवार उलयत आयिल्लो आसात, खास करून म्हजे पंच मंडळी सगळे, त्याच प्रमाण पत्रकार बंधू जे आसात ते विटनेस आसात. बारीक बारीक गोष्टी, बारीक तळी आसना, एक वोझरो आसना, बारीकसो एक नालो जर कोणाक जर त्रास जर जाता ते कोण म्हजो मनीस तो कोण ताजो आमी अशें केन्नाच केलें ना. कारण आमी जो जन्म घेतिल्लो आसात, राजकारणाक जे आयिल्ले आसात, त्या राजकारणाक आमी लोकांची सेवा करपा खातीर आयिल्ले आसात. म्हणूनच त्या दोतोर काशिनाथ जल्म्याची म्हाका याद जाता. सदांच उलयतात, बरेचशे वक्ते उलयतात की दोतोर काशिनाथ जल्मी सदांच म्हणटालो की समाजकारण आणि राजकारण एकाच नाण्याच्यो त्यो बाजू आसात. ह्यो दोनूय बाजू जर खणखणीत जर आसल्यो जाल्यारूच त्या नाण्याचें खण्ण करून तो आवाज येवपाक शकता. आणि एकूच बाजू जर आमी जर केली आणि दुसरी बाजू जर आमी जर आमकां जर जमना जाल्यार त्या नाण्याक म्हाका दिसता अर्थ काय ना, ताका मोल काय ना. आणि हे नाणें जर आमी जर कसयतले म्हाका दिसता आज तसोच तरेचो बाणो ताठ कोणो उबो दवरून आज म्हजें स्वप्न आसा, म्हजे सरकाराचें स्वप्न आसा. सुभाष भाऊ तर सदांच सांगता, कारण शेतकार हो एक असो तरेचें एक व्यक्तिमत्व आसा. ते व्यक्तिमत्व या भारताचो इकॉनॉमिकल जो कोणो जो आसा तो मुखार वचपा खातीर पयस आसा. पूण ह्या कण्या कडेन आज बरीचशी आडनदर जाल्ली आसात. आनी हांव एक गोश्ट सांगता, आमच्यो जमनी आसात त्यो राखून दवरयात. खास करून मार्शलाच्या आणि बेतकी खंडोळाच्या ह्या सगळ्या ग्रामस्थांक हांव सांगपाक सोदतलो, आमचे आज पुर्वजांनी हे गिरेस्तकाय आमकां राखून दवरले. म्हणून आमी माड पळयतात, ही शेतां आनी भाजी रोवन आमकां खावपाक, आनी तुमी ऑर्गेनीक भाजी जाका खंय तरी पेस्टेड कलर ना, ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी आमी खातात. तुमी बाजारपेठेंत व्हरतात, आमकांय ताजो फायदो मेळटा. बरेचशा जाणांक दिसतलें तूं एखादो आमदार जालो, मंत्री जालो, उलोवपाक खूब सोंपें आहा. हांव अजुनूय कुळागरांत कल्याणी शिकता, हेंवूय तुमकां सगळ्यांक लक्षांत दवरपाचें आसा. म्हणून हांव ताठ म्हणून उलोवपाक शकता. म्हाका दिसता तुमकां बरेचशे जाणांक खबर ना, पूण आमचे फाटल्यान आमचे सरपंच आहा, एक ते म्हागेलेच गांवचे, ताकाय खबर आसा हांवें कितले काबाड कश्ट करतात. म्हणजे एकूच मागणी आहा, आमकां ह्यो जमनी राखून दवरपाक जाय. आनी जमनी जर राखून दवरतलो जाल्यार सरकाराक फाल्यां सकाळी ब्लेम करपाक जायना. सरकारा कडेन एक प्रस्ताव दिल्लो आशिल्लो, आमचो बांद बांदून दियात, बांद बांदून दियात, बांद बांदून दियात. पूण बांद बांदलो आनी मागीर जर शेतां जर पाडन जर सांडली जाल्यार म्हाका दिसता बांद बांदून तो कांयच अर्थ ना. म्हणून हांव तुमचे कडेन हात जोडटा. हांव भाऊ कडेन हांव उलयलेलो आसात. हो असो एक वाठार आसा की सदांच सदोदीत आज ह्या लोकांनी शेतां म्हणटा तर रोवपाची बंद करूं ना. तशेंच तरेचे काम करीत रावात. बाकीचे आमचे ह्या शेतां भायर कितें चलता थंय आमी मेहनत घालपाक जाय. पूण तातूंतल्यान एक प्रामाणीकपणा, तातूंतले एक स्वाभिमान, तातूंतल्यान एक अभिमान जागो जाता. हेच जयेश बाबाच्या उतरांनी तुमकां सांगिल्ले आसात. हांव चड कांय उलयतना इतलेंच म्हणटलो की आज ज्या तरेन आमचे जलस्रोत खात्याचे सगळे अधिकारी आणि खास करून मुखेली जो आसा तो खूप महत्वाचो आसा. आणि ताजे बद्दल तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन हांव आदरणीय आमच्या भाऊचे खूप आभार व्यक्त करता. आणि तुमकां सगळ्यांक हांव आभार व्यक्त करता. असोच मोग, असोच तेको, असोच आशिर्वाद सदोदीच तुमचो जर आसलो जाल्यार हेजे पेक्षा मोठी कामां करपाक आमकां ताकद मेळटली. बरेचशे फावटी आमी पळयतात की बरेचशे जाण काम करतात, राब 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 राबतात. ज्या वेळाचेर तुमची तांकां गरज आसता त्या वेळाचेर तुमी फाट करतात. ती फाट सदांच करपाक जायना. सदांच फुड्यान दोळ्यान दोळे घालून आमी उलोवया, कारण आमी प्रामाणीक आसात. लोकांची सेवा करपा खातीर आमी तटस्थ आणि आज प्रत्येक गोष्टी कडेन टायम बाउंड आमी आज डिलिव्हरी दिल्ली आसात. हीच डिलिव्हरी दिवपा खातीर तुमचोय बाकीचे कडेन सगळ्यांचो तेको आसतलो अशी अपेक्षा बाळगिता. आणि खास करून बाकीचे सगळे आमचे पंचायत मेंबर आणि बाकीचे सगळे ग्रामस्थ जे आसात तेंच्यांनी हांगसर आयले, आमचे 2 शब्द ऐकले.
त्याबद्दल तुमच्या सगळ्याच्या देव बरें करूं म्हणटा. असोच मोग असोच तेको हेजे पेक्षा मोठी कामां करूया आणि आमच्या अमेय वाड्याचेर म्हाका दिसता जवळ जवळ 7-8 कोटीचो बांदूय आमचो जावपाक जाय. थंय तुका एक स्पेशलिटी सांगता. म्हाका दिसता भाऊ जे वेळाचेर पयले स्पावट जलस्रोत खात्याचो मंत्री जालो याद करपा खातीर सांगता. थंय बरे तरेचे शेतां रोयलींच, रस्तो वेलो, लायट वेली आणि म्हाका दिसता प्रत्येक अशे तरेची कितें म्हणटा ताका पंप हाऊस न्ही आमी कितें वाली जे कितें म्हणटा आमी वाल सुद्दां रोवन मोठे मोठे सगळे आज ते खूब काम करतात. हेच आमकां अपेक्षा आसा. हे जर काम जर जालें फोणारे सुद्दां आमी मारिल्ले आसा तेका पंपूय बशिल्लो इतले उदार मनान ह्या WRD डिपार्टमेंट आमकां तेको दिता. हेच खरें त्या नेतृत्वाची कस आणि नेतृत्व म्हणल्यार कितें जर आसत ते भाऊच्या ह्या एकंदरीत कामाच्यान आमी आज पळोवपाक लागिल्ले आसात. तशेंच तरेचे काम ह्या वाठारांत सुद्दां जावपाक जाय. म्हाका एंटायर प्रियोळ मतदारसंघ आज मोठे आनी एक गोष्ट सांगता भाऊ, तुमच्याच कारकिर्दीत आमचे वेलिंग खाजन हो जो भाग जो आसा आमचो पंच मेंबर आसात अशें केन्नाच आयुश्यान उबे झाले ना इतले ते शेतकाऱ्यांच्या तोंडाचेर आज हासरो आयिल्लो आसात. सगळे तरेच्यो काही गोष्टी कितली वर्सां पाडंग आशिल्ले शेत आज आमी परत लावून दिल्ले आसात. आणि त्याच प्रमाणे जयेश बाबू हांगसर आसात तिवरे वरगांव अशीच तरेची 5-6 वर्सां शेत बंद आशिल्ले. हे सगळे आमी करून फक्त एकूच गोष्ट शेतकाऱ्यांच्या पोशाक जन्म घेतिल्ले आमी भुरगे आसात आणि शेतकऱ्यांचो कोडो शेतकऱ्यांच्या दोळ्यां भितर एक सुद्धा दुख येवपाक जायना हे आमचे प्रथम कर्तव्य जावन आसा. आणि तेजे खातीर आमकां कितेंय जर आपणोवचें पडलें जाल्यार आपणोवपाक खातीर कोणा कडेन विरोध लढो जर करपाक जर जाय, एक घाव सुद्दां जर घालपाक जर जाय जाल्यार आमी तटस्थ आसात. हे म्हजो स्वभाव जावन आसा आणि त्याच स्वभावाक लागूनच म्हाका दिसता आख्खे प्रियोळ मतदारसंघ आज विकासाच्या माथ्याचेर आज खूप परजळटा. सगळे जर क्रेडिट जर कोणाक आसा जाल्यार तुमच्या सगळे सर्गे स्वाभिमानी अभिमानी मतदारांक वतात, कार्यकर्त्यांक वतात आणि असोच मोग असोच तेको तुमचो फुडें आसतलो अशी अपेक्षा बांदून हांव म्हजे 1-2 शब्द आटोपले घेता. सगळ्यांक देव बरें करूं. धन्यवाद सर तुमच्या या मोलादीक उतरांक. आता माननीय मंत्री श्री सुभाष शिरोडकर भाऊ यांच्याकडे मागता की त्याने आपले मोलादीक मनोगत व्यक्त करचे. मोलादीक म्हजे मित्र श्री गोविंद गावडे जे जावन आसात तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन आमदार पूण गोंयचे सांस्कृतीक मंत्री खेळाचे मंत्री जावन आसात आणि खूप मोठ्या पद्दतीन ते मागीर RD आसूये किंवा स्पोर्ट्स आसूये आख्ख्या गोंयभर त्यांचे काम जे आसा पळय आनी गोंयच्या भुरग्यां खातीर काम आसा पळय ते चलत आयिल्लें आसा. ह्या सुवाळ्याच्या निमित्तान तुमच्या भितर तुमचे झेडपी बाबश्री भोसले आसात, गांवचे सरपंच तिवरे वरगांव ही पंचायत आसा ते पंचायती सरपंच बाबश्री जयेश, त्याबरोबरच शेजार धर्म पाळून इतर गांवचे बीन सरपंच आसात पळय न्ही बाब हांगसर विशांत आसा, दामोदर आसा, वेंगुर्लेकर आसा, आदली सरपंचा बाय हर्षा गावडे हेय सहभागी जाल्ले आसा. ह्या वाड्यावर हांगसर पंच बाबश्री यशवंत जल्मी होय बी हांगसर आसा. मानादीक पंच मेंबर सगळे जे आयल्यात वेगवेगळ्या पंचायतीचे आणि हे पंचा बरोबर हांगसरले हे खाजनातले शेतकरी भाव खूपशा मोठ्या संख्येन बायल मनशां सहभागी आसात आणि दादले मनीस हांगसर आसात. हांव आयकत त्या प्रमाणे जवळ 70-80 सुमार शेतकरी हे व्हडले खाजन जे आसा पण ह्या पथाक धरून ते त्या पथाक रोयतात आणि तांकां हो आधार मेळचो म्हणून म्हजे कडेन जेन्ना हें उतर आयलें तेन्ना हांवें म्हटलें की जातलें काम अशें म्हणून. आणि त्यानुसार आज 6 कोटीचे वयर हे काम जे आसा पळय न्ही ते पास करून मुखाल्ल्या काही दिसां भितर कामाची सुरवात जातली. म्हणजे कॉन्ट्रॅक्टरा विनंती आसा की जाता तितले बेगीन आनी बरे पद्दतीन काम जावपाक जाय आनीक लोकांक आपले हे जे आसात ते कॉन्ट्रॅक्टर जावन आसात आणि बरे पद्दतीन हे काम जावन लोकांक जाता तितले बेगीन सपोर्ट करपाक जाय. ओके चड वेळ घेना हांव कारण आत्तां मुख्यमंत्री आमचे गेल्यात आणि आज आसा कॅबिनेट मिटींग त्यामुळे हांगसर सहभागी जाल्ले ऑफकोर्स म्हजे मित्र पयलींचे बाब मनोहर तिमले हाजें नांव घेवंकूच जाय कारण बऱ्याच वर्सां आमी दोगांनी बरोबर काम केल्लें आसा. आणि त्याबरोबरच इतर सगळे मानेस्त जे माचयेर बशिल्ले आसात WRD इंजिनियर वगैरे पत्रकार भाव विशेष करून माशेलां आयलो जर जायत जाल्यार पत्रकार भावांची गर्दी आसता. गर्दी म्हटल्यार भरपूर असतात 5-10 जाण जर असतात नक्कीच. आजय बी ते सगळे आयिल्ले आसात आणि तांचें येवप म्हत्वाचें कारण जो हो नियाळ जो आसता पळय न्ही तो बाकीच्या गोंयभर लोकां कडेन पावयतात. आमी सगळ्यांनी एक लक्षात घेवपाक जाय की व्यवसाय खूप प्रकारचे असतात पण शेतीचो व्यवसाय जो आसा पण तो हे देशाचो मूळ व्यवसाय.
हांव केन्ना केन्ना म्हज्या गांवांतूच विनंती म्हणजे चौकशी करता किंवा विचार करता चौकशी म्हणचे पेक्षा की आमच्या गांवांत साधारणशे एक 200 वर्सां पयलीं 300 वर्सां पयलीं 400 वर्सां पयलीं लोक खंयच्यान आयले आसतले आनी नंतर माहिती काडटा चौकशी करता करता लक्षांत येता की काणकोणच्यान लोक जे आशिल्ले पळय ते चलत चलत आमचे शिरोडे पावले केपेंच्यान शिरोडे पावले आनी शिरोडे गेले नंतर मागीर ते वयर स्थायीक जाले पाजेर म्हणटा वाड्याचे स्थायीक जाले विजार म्हणटा वाड्याचे स्थायीक जाले आनी जेन्ना अशा प्रकारचो विचार करता तेन्ना लक्षांत येता की हे लोकांचो त्या वेळार फॅक्टरी नाशिल्ल्यो त्या वेळी इंडस्ट्री ना कारखाने ना काय ना हे लोकांचो त्या वेळार उदरनिर्वाह कितें आशिल्लो तर ह्या लोकांचो म्हणजे आमच्याय गांवांत बीन हांगसर तुमच्याय गांवांत बीन उदरनिर्वाह जो आशिल्लो पळय न्ही तो फक्त आनी फक्त शेती बागायती एखादी माड लावप पणसाच झाडां लावप वगैरे वगैरे आंब्याचें झाड लावप पूण मुख्य जो स्रोत जो आशिल्लो पळय न्ही म्हणजे आधार जो आशिल्लो पळय न्ही तो शेती आशिल्लो आनी म्हणूनच ही शेती जी तांणी तयार केली लक्षांत घेयात हे आपोवप जावना आमच्या जाणटेल्यांनी 400 वर्सां पयलीं 500 वर्सां पयलीं 700 वर्सां पयलीं 1000 वर्सां पयलीं जी तयार केल्ली ती शेती जी आसा पळय न्ही ती आमी सांबाळपाकच जाय लक्षांत घेयात एखादी केन्ना केन्ना आर्थीक अडचण जावन आनी आमकां लेबर मेळना म्हणून आमी म्हणटात नाका उन हांव रोवचें ना उन आमी रोवचें न्ही अशें एखादी भौस्त आसा पळय तो निर्णय घेता पूण म्हजी विनंती अशी आसा की सादारणशे 2 वा 3 वर्सां रोवपाकच जाय 3 वर्सांनी 4 वर्सां एक खारें उदक जें आसा तें घेतल्यार कोतात घेवपाक मेळटा जाग्यार पूण शेत रोवप हें खूब म्हत्वाचें कारण एक लक्षांत घेयात हांव पिशे बशिल्ले कडेन हिशोब करतालो कमीत कमी 50 लाख ते 1 कोटी हे हातूंतल्यान मेळूंक शकता उत्पन्न मेळूंक शकता भात जे आसा पळय न्ही ते भाताचें उत्पन्न आमकां जरी गोंड तो ल्हान दिसलो तरी असं उत्पन्न ह्या पोताक धरून ते त्या पोता पर्यंत 50 लाख ते 1 कोटी अंदू रोयल ना 5 रुपया ना हय की ना पूण आमी रोयल नात समजा बांदपाक जाय वगैरे वगैरे अशें म्हणून पूण रोयल ना म्हणटरी त्या भातांतल्यान आमच्या त्या जमनींतल्यान 5 रुपया सुद्दां नात रोयल जर जायत आशिल्लें एखादी मशिनाक थोडे पयशे खर्च करता आमी किंवा एखादी लिवपा वेळार मशीन हाडटा ताचे खातीर खर्च करतात पूण हांव तुमकां सांगता हिशोब सादारण असो कच्च्या हिशोब धरलो जर जायत जाल्यार कमीत कमी 50 लाख ते 1 कोटी आमचे थंय शिरोड्या बी अशी खाजनां आसात व्हडली खाजनां म्हणजे ह्या पोताक धरून त्या पोताक नजर पावना अशी व्हडली खाजनां आसात आनी म्हणून हो हिशोब जो आसा पळय तो खूब म्हत्वाचो आनी ल्हान एक प्रश्न तुमकां सगळ्यांक विचारता आमी समजा रोयले आनी आमकां 50 लाख 1 कोटी मेळ्ळे भाताच्या निमित्यान आमी जमनी कितें दितात आमी जमनी कांय दिनात म्हणजे बिन खर्ची भांडवली हो धंदो आनी बिझनेस आनी वेवसाय मुखार माड दिसतात प्रत्येक माडाक चुट्टा फाटल्यान एक तुका हें येता कितें येता पेन प्रत्येक चुट्टाक एक पेन येता 15 नाल्लांची 20 नाल्लांची केन्ना केन्ना बरी कुयदाद घेतली जाल्यार 25 नाल्लां सुद्दां 50 सॉरी 30 नाल्लां सुद्दां येवपाक शकता आमी कितें दिता परत आमी कांय दिना आमी कितें फारीक करता खंय ना न्ही म्हणून लक्षांत घेयात निसर्ग जो आसा पळय न्ही तो मनशाक कितलें दिवपाक तयार आसा म्हणटा तो निसर्ग जमीन जी आसा ती आमकां कितलें दिवपाक तयार आसा आमकां फक्त जाय ते आमचे परिश्रम घालपाक जाय आमचे थोडेशे कश्ट घालपाक जाय हांवें जर कवात हाडून रोयलोच ना जर जाय जाल्यार म्हाका आडसरे मेळचे ना नाल्ली मेळचे ना हांवें जर आंब्याची कोय आसा पळय ती जर रोयली ना जर जाय म्हाका तोरांय येचे ना आनी आंबेय मेळचे नात म्हणजे एक लक्षांत घेवपाक जाय हो मनुश्य धर्म आसा की हर एक मनशान आपल्या कडेन जी कितें जमीन आसा स्वताची आसूं दुसऱ्याची आसूं ते जमनीक उत्पन्न हें घेवपूच जाय हांव तुजें सांगता म्हज्या जिवनांत म्हज्या आईचें एक रूप जें आसा तें विसरूंक शकना ती घरांतल्यान भायर वताली ऑफकोर्स दुसऱ्या शेजाऱ्याच्या गेली आनी चौकीचेर बसली खबरी काड केन्ना हांवें पळयलें ना तिका तिका जवळ जवळ 80-85 वर्साच्या वयांत हांवें केन्नाच पळयलें ती उठली आनी गेली शेजारनी गे बसली आनी थंय वचून खबरी मारपाक लागली पूण जेन्ना घरांतल्यान ती भायर सरताली आयकूं येतालें आमकां आगो बाय काल हांव पावलो ना आनी आमकां घरा भितर बशिल्ले कडेन कोणा कडेन उलयती अशें म्हणून पळयता ती झाडां कडेन उलयताली काल हांव पावलो ना झाडां उदक घालपाक आनी लक्षांत घेयात तीन रोयलीं झाडां जीं आसा पळय न्ही आज आमी 30 एक पेणीचे 30 नाल्ल काडटात इतली सुंदर पद्दतीन देखभाल घेवपी लक्षांत घेयात निसर्ग हो आमचे बरोबर निसर्ग आमी साथ दिली जर जायत निसर्ग आमकां भरभरून दिवंक शकता कश्ट पयलीं आशिल्ले जाणटेल्यांनी पयलीं तुमच्या आनी आमचे पेक्षा आमची कल्पने भायर कश्ट काडिल्ले आसात म्हज्या गांवांत अशे प्रकारची 3 तळी आसात सादारणशे 10 किलोमिटराचे तळे तयार केल्ले आसात ताका सपोर्टिंग दुसरे तळे तयार केल्ले आसा आनी ताका परत सपोर्टिंग तिसरे तळे तयार केल्ले आसा आपशीच जावना न्ही मळबांतल्यान व्हडलो फातर पडलो आनी तळी तयार जावना ती तयार केल्ली तळी जाणटेल्यांनी आनी तुमकां सांगता
इतले जवळजवळ 5 ते 10 किलोमीटर उदक येता सकल शेता खाजना कडेन न्हंयचे देगेर एक पंप ना, लायटी खांबो ना, कांयच ना. म्हणजे पळय जाणटेल्याची कितली हुशारकाय आशिल्ली ती, जाणटेल्याची भितर कितली ताकद आशिल्ली म्हणटा ती. आज आमी 100 वर्सांनी 200 वर्सांनी त्याच तळ्याचो वापर करतात. आमी फक्त तांकां थोडीशी आतां रिपेर वर्क केल्लें आसा जेणे करून ते तळ्याचें उदक सारकें सगळ्या लोकांक पावचें अशें म्हणून. म्हणजे एक लक्षात घ्या तुम्ही, आमी सगळ्यांनी आनी विशेष करून आमी गोमंतक्यांनी आमी शेती आनी आमचे बागायती व्यवसाय आसा तो सोडपाक जायना. आनी एक गोष्ट सांगता, सोंपयता चड उलोवपाक वचना. नरेंद्र मोदीचे आमचे पंतप्रधान जे आसात पळय न्ही, तांणी वर्सांतल्यान 3 वेळा 2000 2000 2000 फक्त शेतकऱ्यांक, अख्खे देशभर जितले शेतकरी आसात हे शेतकऱ्यांक ताणें दर 3 महिन्यांनी 2000 रुपया 2000 रुपया 2000 रुपया ह्या देशाची आर्थिक ताकद वाडूनी आनी 12,000 वयल्यान 6,000 त्यांनी 6,000 वयल्यान 12,000 ते 20,000 शेतकऱ्यांक दिवपाची ताकद आमचे पंतप्रधान मेळ्ळी. एक लक्षात घ्यात, हो एकच घटक जो आसा पळय न्ही ताका नरेंद्र मोदी चिंतले की आपल्यान दिवपाक जाय आशिल्ले पयशे. आनी म्हणून हांगसर शेतकरी जे आसात पळय न्ही, जमीन तुमची जी ज्या पद्दतीन आसा त्या प्रमाणे किसान कार्ड घेवप खूब म्हत्वाचें. माननीय आमचे गोविंद बाब आसा पळय न्ही, धडाडीचे तुगेले आमदार आसात आनी मंत्री आसात आनी कार्यकर्ते, आनी त्यामुळे अशें कितें नजरेंतल्यान गेले जाल्यार ते सोडचे नात. हे आता किसान कार्ड आसा पण ह्या संबंध सुद्धा त्यांच्या हांगसर मेळाव घेवपाक जाता. कारण किसान कार्ड घेना फुडें सरकाराच्यो म्हणजे केंद्र सरकाराच्यो आनी गोंय सरकाराच्यो जे कितें स्किमी आसात त्यो स्किमी सगळ्यो मेळूंक शकतात. आनी म्हणून आयच्या दिसाच्या निमित्यान भात जे आसा पळय न्ही सगळ्यात बरे पद्दतीन चड उत्पन्न दिवपी आमगे थंय एक भुरगो आसा क्रिस्ते म्हणून नांव ताचें, तो दीसभर शेतांत तो हरशी आम सारकोच ताकाय मना दिसता तशी आपल्यान नोकरी करची, पूण ना ते छंदा वचूना. तो गेलो जाल्यार खंय तरी एखादी अधिकार बी जाता आशिल्लो, पूण त्या छंदा गेलो ना. छंद कसलो काय शेत रोवपाचें. सकाळ धरून ते सांजे पर्यंत जेन्ना सिजन जाता तेन्ना शेत रोवपाचें, लोकांक लिहून दिवपाचें, लोकांक मळून दिवपाचें. मळून दिवपा म्हणल्यार एकदां मशिनाचें सगळें. स्वता कडेन तेणें टिलर पावर टिलर आसा, तुगेलें तेगेलें सगळें रोयता आपूण. म्हाका पयर सांगतालो आपल्या कडेन गेले ते सिजनाचे 5 खाणी आसा आनी अंदू आपल्याक परत 5 खाणी मेळटले, म्हणजे 10 खाणी जाले. 1,00,000 2 लाख जोडटा फक्त भाताचे ना, दुसऱ्यान भात 1,00,000 2 लाख मायज आसतले. म्हणजे म्हाका आयच्या ह्या सुवाळ्याच्या निमित्यान सरकार 6 कोटी मोडून बांद हांगसर दुरुस्त करून घेतले. तुमचे शेत जे आसा पळय न्ही ताजी बाळगण बरी घेवपाचें. आनी दुसरें लक्ष आनी एक म्हत्वाचें तें सांगता सोंपयत मागीर तें म्हटल्यार कितें, शेताच्या माध्यमांतल्यान बागायतीच्या माध्यमांतल्यान तुमकां आमकां सगळ्यांक आरोग्य बरें मेळटा. लक्षात घेयात, आरोग्य बरें उरपाक शेतकऱ्यांचें तुमचे आमचे सगळ्यांचें थोडेशें वता भितर काम करप. ते मागीर झाडाच्या निमित्यान आसूं, झाडां उदक घालपाच्या निमित्यान आसूं, एखादी ताका वाळी जे म्हणटा पळय तें काडपा निमित्यान आसूं, मेर घालपा निमित्यान आसूं. लक्षात घ्या तातूंतल्यान आरोग्य सुद्दां आसा पळय तें आरोग्य आमचें बरें उरपाक आमकां निसर्ग साथ करता. आयच्या दिसाच्या निमित्यान तुमी आमी सगळ्यांनी एकमेकां मदीं म्हाका खूब बरें दिसलें की ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्यान खूब लोक आयल्यात. आमच्या शेतकारी आयलेच, पूण शेतकाऱ्या बरोबर आमचे पंच मेंबर आसा पळय न्ही तेही सगळे आयिल्ले आसात. बाकीचे सगळे लोक जे सहभागी जाल्ले आसात त्या बद्दल सगळ्यांक तुमकां मनापासून देव बरें करूं म्हणटा. ही गोंयकारांची उर्बा आसा. डेव्हलपमेंट ना म्हणना फुडें गोंयकार हो रातचो सुद्दां 12 राती म्हणजे स्वप्नांतल्यान जागो जाता आनी त्या डेव्हलपमेंटाक येता. आनी त्या बद्दल सगळ्यांक शाबासकी दिता आनी म्हजी ल्हानशी उतरां सोंपयता. सगळ्यांक मनापासून देव बरें करूं म्हणून. आपले मौलाधिक विचार व्यक्त केल्याबद्दल सर तुमकां धन्यवाद. आता शेतकार रिलेश माशेलकर यांच्या लागीं मागता की तांणी उपकाराची